हे आमचे आयज इनॉग्रेशन आसा वमर हे आमचे थ्रेडिंग मशीन सो त्या पासत आमी हांगासर एकठांय जाल्या आनी पयले सुवातेर आयज आमचो आमचे दुखेश दीस म्हणटा तसो कित्याक आमचे सो भाव जे दोणांक गेलेले तितूर ते स्टॅम्पीन जावन मेले सो त्या पासत आमी खूब दुखी आसा कित्याक आमच्या गांवांत ते दोणांक थोडे भुरगे गेलेले सो ते सुरक्षीत आहा म्हणून आमी खोशी जावंक ना पूण तरी पूण आसतना आमी आमच्या लोकां गोंयच्या लोकांक जनते बराबर आमी हे दूख परगडटा आनी एक मिनीट आमी सायलन्स मागता. थँक यू. आयज मशीन हाडला ते सो हांव तांकां चडांत चड देव बरें करूं म्हणटा कित्याक खूब फावटी ते गोंया येयले आनी गेले पूण हेचे कॉस्टींग इज 76 lakhs वीच इज गिवन बाय द पार्ट ऑफ द अमावंट इज गिवन बाय VDC फॉर अस ना 14 फायनान्स 14 फायनान्सान थोडे पयशे दिले आमकां आनी आमी 25 लाख थ्रू पंचायत फंड घातले आनी हे मशीन हाडलें आफ्टर गोईंग थ्रू ऑल द प्रोसिजर्स ऑफ द गव्हर्मेंट. सो कित्याक आमी घेतले की आमी रस्त्याचेर खूब पळयता झाडां पडटा वो कितें आसता सो ती रस्त्यारूच आसता ती आनी सगळ्या लोकांक त्रास जाता सो त्या पासत आमी चिंतलें बाबा आमी आतां हे व्हरोन एका वाड्यान एक दीस आसतलो माक आसतलो आनी आमचो अशोक हील बी इन चार्ज ऑफ दीस सो तो कितें करतलो एका वाड्यान वचोन एक सुवातेर दवरतले मशीन आनी सगळीं चुट्टा म्हणटा कोणाची हा और कितें वस्तू नाका त्यो हाडून एक सुवातेर दवरतले आनी आमी हें ऑपरेशन करतले एका वाड्यान कित्याक सगळ्यांकूच हांगा वस्तू हाडूंक जावच्यो ना सो त्या पासत आमी अशें चिंतलें सगळे 5 मेंबरांनी की एका वाड्यान व्हरपाचें आनी आमी आमचे हेजेर सायटीचेर ते घालतले और एका वॉर्ड मेंबराक सांगतले बाबा तुमी तुमच्या वाड्यान केन्ना येता ते सो एक सेंट्रल पॉयंट दवरतले एका वाड्याक लायक गावरा वाडो एका खंय जर भितर दवरतले हॉलिडे स्ट्रीटाचेर थंयसर धरून सगळीं चुट्टां पाडपाची और गावराडो इस्ट सावियोला थंयसर सुवात आसा सो थंयसरूय ते करून आमकां खूब सवलती मेळटल्यो आमकां आनी हो पिठो जो जातो की आतां खूब जाण येयले आमकां सांगपाक हो पिठो आमकां दियात म्हणून बट इट इज वेल्युएबल सारको पिठो वेर वी हांव नको आहलो बाबा इतलो वेल्यू आहलो म्हणून एका आमी पिठो करता तेका सो त्या पासत हांवें आतां चिंतलां की लोकांचे चुट्टां घेवपाची परतून तांकां आनी ती पिठो आहा तांकां मागीर इंडस्ट्रियल स्टेटान विकपाचो आनी परतून आमकां रेवेन्यू येतलो तो सो हितून आमी खूब गिरेस्त जातले फकत पिठो घेवन कित्याक 3 वा 4 कंपनी आमची तशी येयल्ल्यो आतां सो त्या पासत हांव म्हाज्या पंचायतीक VDCक मागीर 14 फायनान्स सगळ्यांक आमी बायोडायवर्सिटीक सगळ्यांक देव बरें करूं म्हणटा ते हांगासर येयले म्हणून थँक्यू. बेनेडिक्ट चेअरपर्सन बायोडायवर्सिटी आयज म्हाका खूब खोशी भोगता कित्याक एज अ चेअरमॅन ऑफ बायोडायवर्सिटी ही एक ग्रीन इनिशिएटीव आनी अशें हांव आयकता तांचे कडेन दीस इज द 4th machine आय थिंक दॅट इज being procured by any municipality or panchayat all across India, and as I see it is a very modern machine आनी अशें आयकता कित्याक ते एकदम इट इज अ ग्रीन इनिशिएटीव सो आमी जितली बी झाडां पालो कितें आहा सगळें घालून ताचे जेचे पळय बाय प्रॉडक्ट येता तातूंत जायत्यो वस्तू करूंक जाता आनी एज कॅन बी यूज एज बायोफ्यूल ऑल्सो. आतां पंचायतीन खूब इनिशिएटिव्स घेतलेले आसा कित्याक थोडे दीस जाले आतां तो वावूय उक्तो करून घेतला फार्मरांक हें खूब गरजेचें पडटलें सो हांव मागता कलांगूटच्या फार्मरांक चड करून हेची आतां पंचायत तर आपणाच्या वाटेन सगळें करता
आनी इतले मॉडर्न मिशनरी बी आयज हाडल्या तेणींनी. सो ते हाचोच सगल्यांनी फार्मरांनी मागता तेंचे कडेन ताचो एक फायदो घेवचो म्हणून. President of Kalangot Kumdidar. We are very delighted to have this missionary today, and we are also proud, along with the Sarpanch and his team, to have this in the first panchayat, though it's Panjim in the municipality area, but now this is the first mission. I think it's in the panchayat level. So first panchayat in Goa. So Joseph is, famous for this type of activities. First, we had a first Horseman, garbage truck, we had independent garbage truck also we had. And not only that, he was the first one even to install Dr. Jack Sikara statue in whole of Goa, minus the MLAs of our state. So we are proud to have him with us, and I wish you all the best, Joseph, and get some more initiative. And hope you will give this to our biodiversity. Yes. Thank you. हांव तिगूय जाण चेन्नयसान येयल्या हँड ओवर करपाक फ्रॉम द कंपनी. सो त्या पासत आमी आनीक टायम घेवंक ना, कित्याक तांकां आयज सांजे वचोंक जाय पळय. त्या पासत आमी म्हटलें आमी धाकटेंच फंक्शन करुया, कोणाकूय आपोवंक ना आमी, आनी हें फंक्शन करून आमी आमचो कार्यक्रम मागीर सोंपोवया. आमचे मध्ये आमचे डेप्युटी सरपंच आसा, प्रेसिडेंट ऑफ कोगलीदार एंथनी डिसूजा, आदले एटर्नी, मागीर आमचे बायोडायवर्सिटीचे चेअरमॅन बेनेडिक्ट, आनी पंच मेंबर आमचो मतायस, आमचो VDCचो VDC न्हू आगुस्तीन बायोडायवर्सिटी ओके, आनी हेर मनीस आमचे मध्ये कालंगूट एसोसिएशनाचे मेंबर आसा, आनी तुमी आनी आमचे सगळे ऑफिशियल्स चेन्नयसान येयल्ले आसा. Wormir Corporation. Wormir is actually a US-based company. We manufacture products in our US factory. We have different business segments, out of which one of our business segment is to cater to the biomass sector, which is an environmental product, and this is a brush chipper. So these machines are used worldwide for tree care operations, where you clear all these shrubs, branches, any green waste. You can clear with this machine, process it, downsize it, and it is used for various applications, like it can be used as a compost, it can be used as a biofuel, which is all finally getting into the carbon net zero, which is one of the major objective of the government of India and every state. So this is and we are very happy and proud to be associated with village panchayat Kalangut, and for us the municipal corporations across the country is one of our segment, and this is our 4th corporation across the country. In Goa we already got associated with Panjim, and now with Kalangut. Apart from this, we work with Bhubaneswar and Pune. So this is a good opportunity for both Wormir as well as different corporations in the country and this will definitely be one of the key products to help us in achieving our mission for Clean Bharat and Green Bharat. आमचे आयज इनॉग्रेशन आसा वमर हे आमचे शेडिंग मशीन. सो त्या पासत आमी हांगासर एकठांय जाल्या, आनी पयले सुवातेर आयज आमचो आमचे दुखेश दीस म्हणटा तसो, कित्याक आमचे सो भाव जे दोणांक गेलेले तितून ते स्टॅम्पीन जावन मेले. सो त्या पासत आमी खूब दुखी आसा, कित्याक आमच्या गांवान ते दोणांक थोडे भुरगे गेलेले. सो ते सुरक्षीत आहा म्हणून आमी खोशी जावंक ना, पूण तरी पूण आसतना आमी आमच्या लोकां गोंयच्या लोकां जनते बराबर आमी हे दूख परगडटा, आनी एक मिनीट आमी सायलन्स मागता. थँक्यू. आयज तरी पूण